म गळपवन हुईन भिणीनू तुमकां सुमेस्तांक एक बरो दीस मागता आनी आयच्या ह्या पवित्र मिसाच्या बुलेटिनाक स्वागत करता। हे आयचे मीस युट्यूबाचेर अपलोड करूंक आमकां आदार दिल्ले आसात आर्थर रस्किना आनी तांचे कुटाम आंजलोर, जोसेफ पिंटो आनी तांचे कुटाम आंजलोर, प्रेम लोबो आनी तांचे कुटाम मिलाग्रेस, जेरोम मोरस आनी तांचे कुटाम आंजलोर। ह्या कुटुंबा बसत आयच्या मिसा वेळार प्रत्येक जाण मागूंक तुमचे लागीं विनंती करता हांव। आयल्या बली भेटून तेंपलां तुज्या बापा दळबारांच्या लनवड बावंडा संगी वर्णितां तुका राया ससोमस्राच्या केदो वर्तो तुजो वैभो गायता तुका हर एक जी वकंदा महिमा सूर्य संद्रेम दोंगो तुमोन कुर्पे सागो आल्या बली बेटो देवला तुझा बापा दळबारांच्या लनवड बावंडा संगी वर्णे तांतुका राया ससरोमसाचा। जेजू क्रिस्ताय म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो तुमकां समेस्तांक बरो दीस मागता आनी सरस्पर देवाची मिसनार आशिर्वादां तुमचेर मागता आसतना ह्या मिसाच्या बलिदानाक तुमकां स्वागत म्हणटा। आयचे मिसाचे तेसांवां हे परी आसात बाळका जेजूक अर्घा मेस दितात वेलोना स्विझर आल्बुकर्क हाच्या 6व्या वर्साच्या जल्मा दिसाक, रिचर्ड खार्डीन 40 आनी 9 वर्साच्या जल्मा दिसाक, लॅन्सी बार्बोजा 50 वर्साच्या जल्मा दिसाक, बेवली एवॉस, वॉल्टर डिमेलो, सिरील डिसोजा, ॲलिस रोड्रिगस, सिरील डिसोजा, मायकल डिसोजा आनी कुटम कार्मेल मायक अर्घा मेस दितात, चार्ल्स आल्बुकर्क हाच्या आत्म्या मेस दितात, ॲडलिन गोम्स, एजे पिंटो हाच्या आत्म्या मेस दितात, मेरी पिंटो आनी कुटम, सिप्रियन नाझरेत हाच्या आत्म्या मेस दितात, क्वीन इन नोरोना, जॉन अलोशियस मिस्कीत हाच्या आत्म्या बसत मेस दितात, नेल्ली मिस्कीत। बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सुम्याची जो क्रिस्ताची कृपा देवासो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो। मोगाच्या न्हू मनशा जिवितांत एक वडणी आसा, मनशाच्या सैमांत एक वडणी आसा, आपणाक एराणी व्हड म्हूण आपयचे, आपूण एक व्हडलो मनीस जायचे, आपणाक एराणी सलाम करीचे। ह्या संवसारांत जियेत आसतना हेरां भशेन हांवूय एक एक पदवी म्हाजे थंय आसाचे, म्हजे थंय जायतें आसाचें आनी म्हाका सगळ्यांनी बरें म्हणाचे, असले एक मनशा जिविताच्या सैमांत एक ओडणी आसा आनी ह्या ओडणेचे वयर आमकां नियंत्रण नातल्यार आमी ह्या संवसाराचे मनशां जाता। ताकाच आयच्या वांचलांत जेजू म्हणटा कोण ओर्तो जावंक आशेता तो सगळ्यांचो साकर जावं दे, पयलो जावंक आशेता तो कुलाम जावं दे। हांव आयलां सेवा दिवचे खातीर। मोगाळ भाव भयणीनो आमी क्रिस्तांवां एका प्रिंसिपला वयर एका उद्देशा वयर आमी जियेता आनी उद्देश जावन आसा
देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग ह्या सिद्धांताचे वयर आमचें जिवीत बांदिल्लें आसा. जर हो उद्देश आमकां कळिनासतना त्या आमचे थंय आसच्या त्या वडने वयर आमचें अवलंबन करून तशें जियेल्ल्या खातीर सोमियालागचें बोगसाणें मागया आनी ह्या मिसाच्या बलिदानांत फावो ते बरी आमी वांटो घेवया. सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सर बलिदार देवा आनी तुमकां भाव भनीनो म्हजो गुन्हे हांव सारून सांगता मनाचे दोन हांवें जायती पातकां केल्या. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो बडो अपराध. ह्या पासत बगे सदां अहंकार मरी सगळ्या देवता आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भनीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस परा देव लागी विनंती करा प्रार्थना. सर्वदा देव आमची काकलूत करो आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सस्नाच्या जिवितांत पावो. आमेन. सोमिया काकलूत कर सस्नाच्या देवा आपल्या रक्ताची मोर घालून जेजूक साक्षी देऊन तुझ्या दमदुता भितलो पयलो बागेव जाकोबाक तुवें विचलो. ताजे साक्षी वरवी लजे आनी भिरंती विणे भावत परगट उसारूंक आमकां धैर मेळू आनी ताच्या विनवण्यान सगली पवित्र सभा शांतीन आनी स्वस्थ हे तुजी साखरी करू
आमच्या सोम्या तुझ्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सवें पवित्रत्म्याच्या एक पोना जियेत आणि राजवड चलयता सस्नाच्या सस्ना आमेन। सां पावलून कोरिंथकारांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतले वाचप। भावो भयणीनो, असली उतरां वर्ती पदवी आमचे ताव न्हय, बगार देवा तावन येता म्हूण दाखोवचे खातीर हे दिर्वें आमी मातयेच्या आयदनांनी ववयता। हर एक तरान आमी कश्टातावन तरी आमी खांगल जायना, वाट कळनासतना अंधकारांत संपडतावन तरी निराशेन बुडना, आमी दगदनी भोगतावन तरी एक सुरे सांडून घाल्ले तशले जावंक ना, जायते पावटी आमी धरणी शेवटावन तरी मोरना। जेजूचें जिवीत आमचे कुडींत प्रत्यक्ष जावच्याक ताचें मरण आमचे विनाशी कुडींत आमी सदां ववयता। जेजूचें जिवीत आमचे विनाशी कुडींत प्रत्यक्ष जावच्याक आमचे जिणेच्या हर एक दिसा जेजू पासत मरणाचे रिस्केंत आमकांच आमी सोंड सोडटा। तशें म्हळ्यार आमचें तें मरण आपले काम करीत आसा आनी तुमचे ते जिवीत आपले काम करीत आसा। हांवें सत्मनले देखून हांव उलयलो अशें पुवी पुस्तकी बरयले आसा, त्या प्रमाणे भावार्थाचे देणे आसून आमी सत्मनता देखून आमी उलयता। आनी जेजूक जिवंत उठयल्लो तसो देव आमकांय जेजू सोवें जीवन करतलो आनी तुमकां आनी आमकां आपले सदरे उजीर व्हरतलो म्हूण आमी जाणा। पळया हें सगळें तुमच्या बोऱ्याक मन मांडून हाडलां अशें देवाचे कृपेसो शिवर चड आनी चड मनशाचे देंवताना देवाचे महिमेक अर्घां सुती अदीक अदीक सरतली। देवाचे उतर हें देवाचे ओड उपकार। रडण्या रुदनांनी ओमतात ती, गीतां गायनांनी करतली लुवणी। रडण्या रुदनांनी ओमतात ती, गीतां गायनांनी करतली लुवणी। सियोनाचे सुबांपण सर्वेस्परान पुनर्स्थापीत करचे वेळी आमकां तें एक सोपनशें दिसलें। तेदना संतोशान आसलीं आमची तोंडां आनी आमचे जिबेर खेळ्ळीं एक सारकीं उल्लासाचीं गीतां। रडण्या रुदनांनी ओमता तीं, गीतां गायनांनी करतली लुवणी। कसलीं विचित्रां सर्वेस्परान तांचे खातीर केलीं नात अशें उद्गारलीं अन्य जनांगां। वय सर्वेस्परान आमचे खातीर केलीं महात्कार्यां देखून संतोशान भरल्यांत आमचीं काळजां। रडण्या रुदनांनी ओमता तीं, गीतां गायनांनी करतली लुवणी। सर्वेस्परा नेगेबांत उदकाचे व्हाळ नव्यान वळटात तशें आमचें सुबांपण आमकां पाटी हाड। रडण्या रुदनांनी ओमता तीं, गीतां गायनांनी करतली लुवणी। रडण्या रुदनांनी ओमता तीं, गीतां गायनांनी करतली लुवणी। बी ओंपूंक दुकान गेल्लो तो गोवांच्यो पेंड्यो हातीं घेवन येतलो पाटी संतोशान गीतां गावन। रडण्या रुदनांनी ओमता तीं, गीतां गायनांनी करतली लुवणी। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। हांवें तुमकां विसून काडल्यात, तुमी भायर सर वचून फळ उरचें तसलें फळ दिजे म्हूण हांवें तुमकां नेमल्यात। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। सर्वेस्व तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो। मातेवा परमाने
जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या। तो बड़ो जेबे देवाची पुताची आवई तंका संगता घेवन जेजू सशी आयली आणि त्यांच्या पाया पडून एक उपकार मागी लागली। तुका कितें जाय म्हणून जेजून तिका विचारलें। ती म्हणाली, तुझ्या राजांत ह्या म्हज्या दोगा पुता मदल्या एकल्याक तुज्या उजव्याक आनी एकल्याक तुज्या दाव्याक तूं बसयतलो म्हणून म्हाका भास दी। जेजून जाप दिली, तुमी कितें मागतात तें तुमीच नेनात, हांव पियोंक वेता ती काल्स तुमी पियोंक शकतात वे। ते म्हणाले, आमी सकता। तवळ जेजू तांचे लागीं म्हणालो, म्हजी खास तुमी पियेतल्यात खरें, पूण कोणें म्हज्या उजव्याक कोणें म्हज्या धाव्याक बसचें तें थारोवचो अधिकार म्हाका ना। ज्या कोणा पासून तूं म्हज्या बापान हे जागे दवरल्यात तांकांच ते मेळटले। हेर दाजन हें आयकून त्या दोगा भावाचे रागार पेटले। देखून जेजून तांकां सक्तांक सशी आपोवन सांगलें, संवसारी अधिपती लोकां वयर बलात्कारान अधिकार चलयतात आनी तांचे व्हड मनीस आपल्या हाताखाल लोकांक अडचून दवरतात म्हूण तुमी जाणात। पूण तुमचे मदें तशें जायनाय, तुमचे मदें व्हरतो जावं अपेक्षिता तो हेरांचो साकोर जावं, आनी तुमचे मदले पयलो जावंक सोदता तो तुमचो गुलाम जावं। मनशा पुती हेरांक आपले सेवासक्रेक लावंक न्ही, बगार आपणास हेरांची सेवासक्री करूं आनी सोमेस्ताचे सोडवणे पासून आपलो जिवस दिवंक म्हणू आयला। देवाचे उतर हे वाकणी तुका ख्रिस्ता। जेजू ख्रिस्त थंय म्हज्या मोगाळ भावा भयणीनो भुरग्यांनो इवाजनानो, आज इगस्मता सा जाकोब आपोस्तल आची परब संतोषान धबाजेन आचरण करता। ह्या संताच्या जिविता विशयांत हांव नियाळ करता आसतना म्हज्याच एका संगाती पदरापान अरियेक पुढे सांगचें तीं उतरां म्हज्या मोतीक आयलीं। तो गोंयचो याजक म्हज्यानी एक वर्स धाकटो आनी अरियेक पुढे म्हणचें आसलें, सुकान वाडिल्ली कूड एक दीस मातीक पावंक आसा, सुकान वाडिल्ली कूड एक दीस मातीक पावंक आसा। हीं उतरां आयकत आसतना सोम्याचीं उतरां म्हज्या मोतयेक झळकतात। तीं जावन आसात, पुंजय दिर्वे ह्या संवसारार न्ही बगार पुंजय दिर्वी सर्गी। मोगाळ भाव भयणीनो, हीं उतरां ह्या आपोस्तलाच्या जिवितांत 100% सारकीं जातात। तीन सवालां आमी विचारलीं तर आयच्या फेस्ताचे नियाळ करूंक आमकां सुलाब जाता, सलीस जाता। आनी कित्याक ह्या सांत हो सांत आमकां कसो प्रेरण जाता म्हणलें समजोवयेत। पयलें सवाल, हो सां जाकोब कोण हाचे विशीं आमी समजून घेवया। सां जाकोब कोण? जुदेयाच्या म्हणजे इज्रायलाच्या बेत्सायदा म्हणल्या गांवांत जल्मलो हो एक व्यक्ती। जेबेदेबाचे पूत म्हूण तांकां आपयताले, जेबेदेब तसो बापय। आपणाच्या बापाय सांगता मासली बागचें काम तें करनासले, कामांत वावरांत तो एक पागी। आपणाच्या बापाय सांगता ते मासलेची झाडां रिपेरी करता आसतना, सोमा करता आसतना जेजू तांकां पळयता आनी ताका आपयता। हाका घडघड्याचे पूत म्हणून जेजून आपयलें। कित्याक एकच फुडें उसाळण पडचें, उज्यांत घाल्ले मनीस म्हणटात, एकच फुडें सडन
एक आपणाची सेंटिमेंटा व्यक्त करचे म्हणी जावन आसात, ताकाच तांकां गडगड्याचे पूत म्हूण आपयतात। जुवांचो भाव हो जावन आसा, जुवांचो भाव। आनी हाका संप्रदाया प्रमाणे जाकोब ओडलो, जेम्स द ग्रेट म्हूण आमी आपयतात। कित्याक जेजूचो अण्णेक आपोस्तल आसलो जेम्स, ताका जेम्स द लेस म्हणजे जेम्स धाकटो, जाकोब धाकटो म्हणलें आपयतात। ताचे उपरांत जर तर जेजूच्या शिशांची पट्टी आमी पळयली तर, लिस्ट आमी पळयली तर, पयलें नांव येता पेद्रोचें, दुसरें नांव येता जुआवचें, तिसरें नांव येता जाकोबाचें, तिसरें नांव येता जाकोबाचें। म्हणजे जेजूच्या भोव प्रमुख घडिता थंय जाकोब एकलो जावन आसलो। जायराच्या दुवेक जेजू उठयत आसतना जाकोब थंय आसलो, पेद्रू जुआव जाकोब, जाकोब थंय आसलो। थाबोर पर्वतार जेजूचे रुपांतर जाता आसतना थंय परत पळयागी जाकोब आसा, पेद्रू जुआव जाकोब। गेस्समनी मळ्या जेजूच्या भोव कठीण ओळवळ्या संदर्भी खंय मनशा सैम आनी दैवीक सैमा थंय जेजू थंय तुटाफट जाता आसतना, एक झगडें जाता आसतना आपले जाकोब थंय आसा। म्हणजे जेजूच्या इनर सर्कल म्हणजे भितरल्या भितरलो मनीस जावन आसलो जाकोब, जाकोब। आनी क्रिस्त शका 42 इसवेंत हेरोद ताका जुयेश मारता आनी आपणाच्या जिवेताच्या अखरेक क्रिस्ता साक्ष जावन मर्त्य जाता। एक संप्रदाय अशें आसा की अजापा अजापा म्हणल्या भशेन ताची आडा जेरुसलेमांत रावन स्पेनाच्या कॉम्पोस्तेला म्हणल्या एका जाग्याक गेली आनी थंय आजुनी एक चरित्र आसा। लोक यात्रीक पयन करता, वर्सान वर्स यात्रीक पयन करता, थंय ताच्या नांवाचें एक व्हडलें बसलिका आसा। आनी तुमी व्हिडियोन पळयला सांग बरो, एक व्हडलो तुरी पूल हांगा तो तिशीन तिशीन तो हांगा ताच्या फेस्ताक ताचे थंय तातूंत कितें धूप घालन त्या फेस्ता दिसा आचरण करतात। हें जावन आसा पयलें सवाल, जाकोब कोण हें आमकां समजलें म्हणून हांव समजतां। दुसरें सवाल जावन आसा, ह्या जाकोबान जेजूच्या आपोवण्याक कशें पाळो दिलो, हाव डीड ही रेस्पोन्स टू द कॉल ऑफ जिजस। पळया मोगाळ भाव भयणीनो, जेन्ना आपणाच्या खामांत तो मेते जावन आसतना, आपणाच्या बापा सांगे आपणाच्या खामांत मेते जावन आसतना, पागी जावन आसलो वो कश्टांचें काम तो मेते जावन आसतना जेजू येता म्हणटा सडन जाकोब आनी जो येया तुमी म्हूण। आनी आपले जेजू कोण म्हूण तांकां कळीत ना। जेजू एक आनी 3 वर्सांनी त्या कुर्सार मरता म्हणी ताका कळीत ना, आनी आपूणच एक मर्तीर जावन मरतलो म्हणू ताका कळीत ना। म्हणटल्यारी ताका समजलें गी या समजना गी आमकां कळीत ना। भांगर तो सटाक उडटा आनी जेजूच्या फाटल्यान वेता, जेजूच्या फाटल्यान वेता। ताकाच आयच्या पयल्या वाचपांत सांग पावलो म्हणटा, पळया मोगाळ भाव भयणीनो, देवाच्या मांडा वळ्यांत जाकोब जेजूचो आपोस्तल जायचें म्हणलें एक योजन आसलें। ताका कळीत नातल्यारी देवान ताका तयार करता। ताकाच सांग पावलो आयच्या पयल्या वाचपांत कोरिंथकारांक बरयल्या त्या पत्रान भोव अपूर्वान म्हणटा, उतरावती पदवी आमचे तावण न्हय भागार देवा तो येता म्हूण दाखोवच्याक दाखोवच्या खातीर हें दिर्वें आमी मातयेच्या आयदनांत वावयता। अरियेक तरान आमी कश्टांत तरी आमी खंगल जायना, वाट कळनासतना आमी अंधकारांत संपोडटा तरी निराशेन बुडना, आमी दगदनी भोगता तरी एक सुरे साणून घाल्ले तसले जावंक न्हय जावंक ना, जायते पोटी आमी धरणीक शेवटवता तरी मोरा ना। पळया मंगळ भाव भयणो, भो आपवरबायची उतरां इन्स उतरां सा पावलून सांगली जाकोबाच्या जिवितांत खरें जातात। आनी उपरांत पळय आयच्या वांजेलांत आमी आयकलें मनशा ओडणेंत हांवें सांगलें हेतूंत एक आशा आसा, एक ओडणी आसा मनशा सैमांत, एक ओडणी आसा। हांव ओडलो जायचें, म्हाका पदवी जायचें म्हणली एक आशा आसा। इस्स आशा घेवन आज
जाकोब आनी जू हमें आवय जेजूस येता मुझे पुताक तुझे उजव्याक तुझा दाव्याक बसे एक आवयची बोगना सारकी एक आवयची बोगना सारकी आपण सुपूत वडलो जायचे ताका एक स्थान मेळाचे सगळ्यांनी ताका वड म्हणून सांगायचे म्हणले एक आवयची बोगना आसात सारकी पूण जेजू तिका एक सवाल करता हांवें सेवचे ती काळस तूं पिवंक तयार आसा गाय हांगा हे पळया जेन्ना जेजू ताका आपयता आसतना साटक्कन दवरलो तो जाकोब ताका कितलें समजालें कोत्तना पूण हांगा हे पळया जेजू जेन्ना ताका सवाल करता जी काळस म्हणजे जे मोरण हांवें कुर्सार भोगल्लें तेंच मोरतीरपणाचें मोरण तुका येता आसतना तूं तें घेवंक तयार आसा गे म्हणून जेजू ताका इनडायरेक्टली इसारता आसतना परोक्षरितीन इसारता आसतना आपले तो म्हणटा वय हांव तयार आसा आनी उपरांत जर तर आमी जाकोबाचें जिवीत पळयलें तर मोगाळ भाव भयणीनो आपोस्तला पैकी पयलो मर्तीर जावन आसा सांत जाकोब जे कितें कळनासतना ताणें सांगलें गी पूण ताणें घेतलें गी जेजूच्या पुना जिवंतपणा उपरांत त्या पवित्रात्म्याच्या प्रेरणा काल आपले ती घडीत येता आसतना तो संदर्भ येता आसतना आपले तस्सो जेजूचो खरो पाटलावदार जाता जेजूचो शिस्त जावन जेजूची बरी कोबार परगट करता ताकाच आयच्या वांजेलान जेजू सांगता तूं पयलो जावंक आशिता थंय साकोर जा गुलाम जा आनी जें कितें जेजून केलें तो करता आनी आपल्याचें जिवीत बलिदान जावन देवाच्या मोगा खातीर पेल्याच्या मोगा खातीर दिता हें जावन आसलें जाकोबाचें जिवीत आनी जाकोबाचें रेस्पोन्स देवाच्या आपोवण्याक ताकाच ह्या दिसांनी आमी सांजेचे वॉक करता आसतना आमी तेक पदराप सांगाता सोलोवन आसले हांव सांजेचे आमच्या बिकाना कडल्यान तुमी आयल्या पळयल्या जावंक बरो एक रूख मेला त्या रुखा पळोवन आपलो एकलो पदराप सांगात ह्या साक म्हणालो पळया ती कीड कशी त्या रुखा भितर इतल्या बळादीक रुखा भितर वचून त्या रुखाचे नाश केले गी मनशाची विती तशेंच कित्याक ही कूड तीन दिसांची जेन्ना आमी मेल्ल्या उपरांत पोंडांत आसता गी तीन दिसांनी ही कूड कुसोवन वता आनी अशें किडे आमकां खातात गी आमकां कळीत नासतना आमी सुकान वाडली ही कूड नपयंच जाता जशें जाकोबान कळीत नासतना विसोन कन्न जेन्ना तो संदर्भ येता आसतना आपणाचें जिवीत समर्पिलें गी जर मोगाळ भाव भयणो हांव एक म्हजें एक चिंता बशें आसा म्हजें जिवीत कशें जाकोबा भशेन जावचें ह्या जिविताक अर्थ आसा गी ह्या संवसार म्हणलो किडो लवलो म्हज्या शिरां शिरांनी येवन एक दीस तोस किडो म्हाका खाता गी म्हणलें एक सवाल म्हाका सदां दोसता आनी तेंच सवाल तुमकां दोसतलें म्हणलें म्हजें चिंताप तिसरें सवाल हो सांत आमकां कशें प्रेरण जाता मोगाळ भाव भयणीनो तुमी पळयला जावं बरो फिल्मांत ताणी पुरो सुपर हिरोज आसात सुपर हिरोज ताणी अशें मारल्यार चार जाण तिशीन पडटात इशीन मारल्यार चार जाण तिशीन पडटात अशें एक जंप केल्यार एकलो वयर आसता तुमी पळयल्यात पूण आज हे सांत जाकोब जावं दी कोणी सांत जावं दी सर तर तें नांव वाडल्या तर तांच्या महान कामा खातीर न्ही बाजार सोंपें सादें सरळ जिवीत जें कितें क्रिस्तान केलें म्हणजे देवाचो मोग केलो आनी कितें पेल्याचो मोग केलो ताणें आपणाच्या जिवितांत केलें हे विशय सांगता आसतना म्हाका बौद्धिजमाची तीं गणितां उडास येतात जशें जाकोबान कळीत आसून गी वय हांव सोमया तुजो फाटलाव करता वय सोमया तुजी काळ सोंपी येता म्हणलें गी तशेंच आमी पळया जेन्ना बौद्धिस्म घेता आसतना आवय बापय पदोन मदोन ती वात घेवन ती मुखार आसतात तिंच सवाल ह्या जग विचारता ह्या जग जावन आसा जेजूचो प्रतिरूप आनी तिंच सवाल विचारता तूं म्हजो पाटलाव करताय गे वय हांव पाटलाव करता तूं हांवें दिले उपदेश फळटाय काय वय हांव फळटा म्हजे भशेन तूं जाताय काय हांव जाता म्हजे भशेन तूं देवाचो आनी पेल्याचो मोग करताय काय वय हांव करता
सैतान हूँ पाठ करता है गई वही हम पाठ करता ताचा बोलने हूँ पाठ करता है गई वही हम पाठ करता अमका कितले कळीत आसले पळया सोडया ध्यान त्या बाळाक ताका कितें सुगतू ना तें वगेत न्हिदला हें रडून आसता ताच्या बगर दिशेन आवय बापूय आसता आवयक भुरग्या धरचें गी भुरग्या पळोवचें गी गत कळीत आसना तिसलें पदोन मग आसता खंय गे दिशे दिशेन पळोवन आसतात पूण तसल्या संदर्भा वय आमी करता म्हणून कळीत नासतना आमी एक विसोवन केल्ली सोम्यासो हांव पाटलाव करता सोम्यासो सोम्या खातीर म्हजें जिवन संपन्न करता त्याग करता आनी ती संदर्भ येत आसतना हांव म्हजें जिवीत समर्पिता म्हूण आमी भास केल्ली यस्स देव मंदिराच्या मुखांत मुखार तर म्हजें सावाल मुगाळ भाव भयणीनो जेजू भशेन आज हांव कितलो म्हज्या देवाचो आनी म्हज्या पेल्याचो मोग करता जेजू भशेन हांव कितलो म्हजे पुरा सोडणू लायक म्हजो अहंकार अहम सोडणू म्हाका कितेंच नाका म्हणून सांगून हेरांची साकोर या हेरांची सेवा करूंक म्हजे आत पांय मुखार वेतात हांवें सांगलें सुकान वाडली कूड एक दीस मातयेक पावंक आसा आमचें कशें रुखाक म्हूण जाती किडे पडटात गी तशें आमकांय किडे पडटासत आमी खाली आमच्या जिबेची खोरोस काडची नाका जे कितें आमी हांगा कितें स्विकार केला सांगला तें जिवोंक हांव कितलो पेसाडटा तर मोगाळ भाव भयणीनो आज सोमी आमकां आपयता आज प्रत्येक रितीन विशेश रितीन ह्या संदर्भी आमकां आपयता गी म्हणटा सांजाको भशेन ती घडी येता आसतना सोम्यासो आनी पेल्यासो मोग करून आमचे जिवीस ताका त्याग करून आमचे कितें ओडणी आसा ती भितरल्या भितर ती ओडणी आसा हांव ओड जायचे येरांक सकला घालचे हांवें म्हजे म्हणलें ती ओडणी आसा सोड न्हू सोम्या भशेन जिवोंक प्रयत्न करूंक तो आमकां प्रेरण जावन आसा इस्स करपा ह्या मिसा वेळार आमी मागया आमेन संतोष परिताईच्या ओढ्या दिसा काणी को घेऊन आम्ही आल्या बापा ओपून देता ओढ्या मोगान तुका स्वीकार तू कर ये बापा स्वीकार तू कर ये बापा उंडो गोवासो वायदाकासो फोड वांटीसो आमच्या कष्टांसो स्वीकार करून ये बापा बदल रक्ता मासान क्रिसाच्या स्वीकार करून ये बापा म्हज्या भाव भयणीनो म्हजे आनी तुमचे हे बलिदान सर्प देव बापाक मानता आसलें हांव म्हणू मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मे मे आमचे नाके पयस बेचादवा सर्वेस्वर मानून घेवं सर्वेस्वरा सुम्या जिजून आपल्या कश्टा मरणाची खास सगळ्या दनदुता भितर बागेवन जाकोबाक पयली पिवंक दिली त्याच सोम्यान आमचे खातीर घेतिल्ल्या रक्तस्थानाचो उगडास काडून ह्या पवित्र बलिदानान आमी तुका समर्पिता ताचे वरवीं सगळीं आमच्या पातकां धुवन काड आनी तुज्या पुताच्या कश्टांनी वांटो घेवंक आमकां बोळ दी आमी मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नावे आमेन सर्वेस्व तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उबारुया सर्वेस्वरात उबारता सर्वेस्वर आमच्या देवाक दिनवासूया होय शामी करून फावो सर्वेस्वरा पवित्र बापा सर्वदरा आणि ससनाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्व थंय आम्ही तुका दिनवासू फावो वो काय दोनी तिसो आणि आमच्या फायद्याचो तुजी पवित्र सभा पवित्राचे कुणा जावन ह्या संवसारांत सदां उरच्याक आनी सर्गेची शिकोवन सगळ्या मनशा परगट करच्याक तुवें ती धर्मदूताच्या बुन्यादीचेर थीर आनी गट बांदून दवरलय
देखून आतां विश्वासान आनी वडमोगान निरंतरी आमी तुजें किर्तन करता आनी सर्गी जदळ बरा संगती संतोसान तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस परतू सर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान उन सर्गी तुका जय जय सर्वेस परचना वी येता ताका जय उन सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र तुंस सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्य जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश मरून सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनू वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्यानी सस्नी करराचें हें रगत पदकांचें बक्षणें मेळच्या तुमच्या पासत आनी सोमेस्त मनशा पासत तें वरवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार तसो गोट परगटूया सोमिया जेजू तुझे मरण आमी समरंता तुझे पुन जीवन पोन आमी बापा जेजूच्या मरणासो आनी पुन्हा जिवंतपणासो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिवितसो उंडो आनी सोरोनची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवन आनी तुजी सेवा करून आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रग सेवतल्या आमा समेस्ता पवित्र अत्म्यावरी एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्वरा अख्ख्या प्रतिमेचे विस्तारले तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवेन बापा पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे ह्या जगी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुन्हा जिवंतपणासो बरवसो धरून मेल्यात त्या आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर तांकां आनी तुज्या इश्टगती मेल्ल्या समेस्तां तुजें परसरेत मुखा मळपळ्यांक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. अंकार मरे देवाचे माये संगती सांजुसे तिसो पोती भगेन दमदूता सांजा कोब आनी सर्व काळी तुका मांडवल्यांत ते सगळ्या भक्तां बराबर सस्नाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवी. त्यास जेजू वरवी त्यास जेजू संगता त्यास जेजूत पवित्रत्म्याच्या एक पोना सर्पद्वेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका सस्नाच्या सस्ना
आमेन। आमच्या सोडंदराची अजना मना धरून तने शिकले आमच्या बापाचे मागणे भक्तीपुने म्हणया। आमच्या बापा सगळीचा तुझे नाव पवित्र जा, तुझे राज सांगाय, तुझी कशी सगळा जाता तशी संसार जा, आमचो दिसपोट ग्रास आजम करावी, आणि आमचे शुक्रिया बक्षिता शशांचे पातका भोस, आणि आमका तळणे पडून देता पूर वाईटंतले आमका निवार, सर्वेश्वरा सर वाईटंतली आमका निवार, दया करून या जीवितान सफस काय आमका दी, सर्गींचे भाग आणि आमच्या सुरंदरा जेजू ख्रिस्तचे येणे बरवो शानत रेखतेने आमका तुझ्या उदार काकुलतीन सर पातकान दे सुटय आणि सर आकांतातली वाटय। किती आराजवकी पदव्याने महिमा तुझी ससनाच्या ससना सुमे जेजू ख्रिस्ता तू तुझ्या दमदुता म्हणे तुमका शांती दवता मुझे शांती तुमका देता आमच्या पातकांचे नाही पण तुझ्या पोय सभेच्या भवताचे दिष्ट घाल आणि तुझे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आणि एकवटान सांभाळ तुझी येताय आणि राजवळ चलयताय ससनाच्या ससनाक सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवय असो तुमचे सवय असो एकामेका शांती दिया। देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळत कर देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळत कर देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमका शांती दी। पळया ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती या शेळीच्या जीवनाक आपोवणे मेळल्यान आम्ही निजाय की सुभागी भलायकी मेळटली। अत्मी कुंभकाराचें विधान मोगाळा जेजू तूं भोव पवित्र सक्रमेंतांत खरोच हजार आसाय म्हूण हांव पाती येतां। हांव सर्व सुप्रास तुजो सडमोग करतां आनी तुका म्हज्या अत्म्यांत घेवंक आशेतां। जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रमेंतांत घेवंक असाध्य तरी अत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये। तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेव हांव तुका वेंगून धरतां आनी हांव तुजे ते संपूर्ण एकवटीत जाता। जेजू तुजे तांव केदीकस हांवें वेगळो जावं म्हाका सोडिनाका। आमेन। काळजांतां देव वासता ये सोम्या तुवें केल्या सरुकारा जिवितांचे समर्पितां सेवेन ते पवित्र कर सोम्या मागतां अपुर्या संसारां आमकार स्लेम शेगुनी मायबा फावो केली भाऊ भयणी संगी कुटुंब दिले हरगा हरगा ये सोम्या काळजांतां दिन वासता ये सोम्या तुवें केल्यास उपकारां जिवितांचे समर्पितां सेवेन ते पवित्र कर सोम्या मागतां। सोम्याच्या कष्टाची काळ सद्या पियेले आणि जावन पावले देवाच्या मोगाचे प्रार्थुया। भोव मोगाळ बापा तुझ्या धर्मदूताची परब संभ्रमून ह्या देदमासण्याच्या बलिदान बलिदानाक आम्ही वांटो घेतला भाग्यवन जाकोबा भाशेन ह्या संवसारांत जेजूच्या आपोवण्या पाळो देवन ताज्या कश्टाचे काळसेंतले पियोन
सर्गार जेजूच्या महिमेची वांटेले जाऊ आम्ही जाऊ निर्मी जेजू ख्रिस्त आमच्या सुम्यावरवी आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आणि सर पदवेदार देव बाप आणि पुत आणि पवित्र आत्मा आपलो आशीर्वाद तुमचेर घालो. वसुनेया ख्रिस्ताची शांती तुमका धाडता देवाचे वडुका कार्मेल मायेचे नोवेन हे भग्यवंती देवाचे माये आम्ही तुका कार्मेल माय आणि राणी म्हणून मागता. आपणा कस चार अंदाजी म्हणले गेल्या तुका देवान ताच्या क्लास पुताची आवय जावन विसली जेजून तुझ्या पुतान कुसारूंक कळतना आमची आवय जावन दिली कार्मेल गुड्यार मोटवशांनी तुका तांची आवय शरोती म्हणून मानून घेतली. गरज्या कांद्या वेळार ताणें तुका कार्मेलेच्या फुलां सुवादीक दाखवले सर्गीच्या वैभवा दैवीक माये कोण ना तुजे बरे बळे माये खतनातले अहंकारे कार्मेले तांच्या आदारा पाव आमकां दोन धरिया सुक्रा म्हूण परतलें आनी तूं तांकां पावली. आतांय तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हळ्यार दृढ फातेनेन आनी तीर भरवशान तुजशी आमी येता आनी आमचे सर गरजो तुजे मरेफात जेजू मुखार दवरता. मोगळे माये आज प्रत्येक रितीन ह्या संवसाराक तुज्या पांयां तळा आमी समर्पिता. ह्या तुज्या भुरग्यां बसत तुज्या पुता लागीं विनवणी कर. आमचें उणें पोवन पळयनासतना पगार आमचे मोगान भरून आमकां राखून सांबाळून व्हर. उगडास कर ए भो दयाळी अहंकारी मरिये तुज्या आश्रया दवरलो तुजो आदार मागलो तुजे मध्यस्थी सोदलो कोण कोणी कुमोपण नासतना गेलो म्हूण केदीस कोणेंच आयकूंक ना. हे पातेरीन देर कान घेवन तुजे कडेन येता. हे अहंकारीचे अहंकारी म्हजे माये तुजे कडेन येता. पातकी आनी कंदिश्ट तुजे मुखार रावता. मनीस जाल्ल्या देव पुताचे माये म्हजी मागणी तिरस्कार करिनाका पूण तुजे काकुळतीन म्हजे मागणे आयक आनी हांव मागता ते म्हाका दी. आमेन. नमान मरी कृपेन बुरले तुजे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचो जेजू भगवंत मरी देवाचे माये आमो पिया काते विनंतीकार आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. कार्मेलाच्या सुंदरांनी आमा पासो विनंती कर. नमान मरी कृपेन बुरले तुजे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचो जेजू भगवंत मरी देवाचे माये आमो पिया काते विनंतीकार आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. कार्मेलाच्या सुंदरांनी आमा पासून विनंती कर. नमान मरी कृपेन बुरले तुजे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचो जेजू भगवंत मरी देवाचे माये आमो पिया काते विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. कार्मेलाच्या सुंदरांनी आमा पासून विनंती कर. अर्घा प्रार्थन ए भगवंत मरी कार्मेल राणी आमची आवय तूं जावन आसा तुवें आमचे खातीर मागून धाडल्या सर उपकारांक अर्घां दिता. बडा पातेने तुजी बेतीन केल्ल्या सर वा कश्टान वरांतली वायट विघ्नांतली तुवें राखलाय देखून आनी आमच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयल्या देखून तुका आमी दिन वाचता. ह्या घडये आमी तुजे तसले मोगाचे सेवेचे आनी मागण्याचे जिवी जिवन प्रयत्न करतल्या अशें आमी सदां तुज्या पुता विश्वासी रावून सर्गीच्या सुखा फावो आमकां फावो कर म्हूण मागता. तुज्या आनी तुजे हाती आसलेल्या जेजू बाळकाचे कृपे वरवीं आमेन. मोगाचें न्हू तुमकां समेस्तांक बरो दीस मागता. तसो सांजो कोबो तुमकां प्रेरण जावन दी कार्मेल माय तुमकां राखून सांबाळून दी. सर बरें जावं. वंदिता वर्णिता ये देव माये भुरगी स तुजी आमी गीता गावून हर्षिता दिन वासा आमकारी मोरये
आस्तुका भक्तीनूर बेन नमन करू मैंत देवाची मैंत शेसमची आयक माये दयेन मागणी आमची मैंत देवाची मैंत शेसमची आयक माये दयेन मागणी आमची वंदिता वर्णिता ये देव माये भुर्गीस तुझी आमी गीतांग गावून हसिता दीन वासा आमकारी मोरये आज तुका भक्ती नुर्बे नमन करू मोगाळ पुता सोवे आमका मोरया शेवा दिवा